स्पीकर सर, आमी पळयता की गोंयान आमचे खुबशे सायंटिस्ट आसा आनी खुबशे रिसर्चर्स आसा आनी एक स्पीकर सर रिसर्च असो जालो तो म्हणजे गोल्ड इन गोवा. गोंयान गोल्ड आसा म्हणून आनी जो फामाद सायंटिस्ट गोंयचो डॉक्टर नंदकुमार कामत आनी तेंची PhD स्टुडंट जी आसा सुजाता दाबोलकर यांच्यानी दोगांनी मेळून हो जो रिसर्च डॉक्युमेंट्स आसा ते टेबल केले आनी PhD डॉक्युमेंट्स आसा तेही टेबल केले. स्पीकर सर, गोल्ड म्हटल्यार गोंयचो रिसोर्स आनी कितलेशे गोंयकारांक भांगर समज मेळले आनी भांगराची किंमत जी आसा ती सगळ्यांक खबर आसा. पण अजून पर्यंत स्पीकर सर हेच्या बाबतींत हे फुडें कांयच जाल्लें ना. हेजो डॉक्युमेंटेशन आसा हे आमचे मुखेलमंत्र्याक डॉक्टर नंदकुमार कामतीन आनी तेंच्या स्टुडंटान एक्सप्लेन केले आनी तेंच्यांनी दाखयले की कशें हे पॉसिबल आसा आनी कितें आसा तें. स्पीकर सर, हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याक विचारपाक सोदता की जो आयर्न ओर एक्सपोर्ट जाता जावं जो फूल कंपोजीट डंप जो आसा हेजो एंटायर जो हे आसा म्हटल्यार तेजो ब्रेकअप जो आसा कंपोजीट ब्रेकअप तो डिस्क्लोज करचो ना की फक्त आयर्न ऑक्सायड, सिलिका फॉस्फरस जावं सल्फर हे डिस्क्लोज करचे न्हू. कित्याक ह्या स्टडी रिपोर्टान इतलें सांगलेलें आसा की जो सेकंडरी गोल्ड ह्या प्रेझेंटेशनान क्लियर दाखयल्लें आसा की कसो मेळटा आनी खंयचे खंयचे एरियेन मेळटा, खंयचे एरियेन चड आसा हे सगळें दिल्लें आसा. स्पीकर सर, हो आमचो रिसोर्स जो आसा हो आमी सांबाळून दवरपाची गरज आसा आनी हे फुडली जी जनरेशन आसा आमच्या फुडल्या पिळगेक तुमी पळयता आसतले कितलेशे कंट्रीजान तांकां असो समज रिसोर्स आसा ना तो कसो यूज करपाचो ते तांकां सारकें खबर आसा. पण गोंयान तें जायना. स्पीकर सर, हांव मागता आनी ह्या हावजान प्रत्येक जो आमदार आसा तेंचे कडेन मागता की सगळ्यांनी आमी फुडाकार घेवपाची गरज आसा. कित्याक एक रिनोन सायंटिस्ट, फामाद सायंटिस्ट आनी आमी सायंटिस्टांक व्हॅल्यू दिवपाची गरज आसा, सायंटिस्टांक फुडाकार दिवपाची गरज आसा आनी गोंयची जो रिसोर्स आसा हो सांबाळून दवरपाची आनी फुडें कसो व्हरपाचो हें पळोवपाक जाय. आनी मुद्दम मागता की आमचो रेव्हेन्यू जो आसा हो रेव्हेन्यू मॉडेल कसो डेव्हलप करचो हेंय पळोवपाक जाय. स्पीकर सर, हो जो रिपोर्ट आसलो हो नॉर्वेन पासून प्रेझेंट केलो पण आमच्या गोंयान ताका व्हॅल्यू दिल्ली ना अजून पर्यंत. सो हांव मागता परत एकदा की हेका व्हॅल्यू दिवची आनी हो जो गोल्ड आसा हे गोल्डाचेर पूर्णपणान जो डिपार्टमेंटान आपणाचें लक्ष दिवची आनी हेचेर रिसर्च करची. मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की हे फुडें व्हरचें. स्पीकर सर,